देवाचें उतर ह्या नियाळ मालान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां रोमाच्या अधिकाऱ्याची जेजूचेर भावार्थ पळोवंक मेळटा. रोमाच्या अधिकाऱ्याचो सिर्विदोर बरो नासलो. ताका बरो करच्याक ताणें जायती तजवीज केली, पूण शेकी कांय उपाय ना जावन तो जेजू सरशीं येता. जेजूक देखल्या उपरांत तो जेजूक आपलें दूख सांगता आनी जेजू हें सगळें आयकोन खूब संतोशभरीत जाता. पूण जेन्ना जेजू ताचे बरोबर वचूंक राजी जाता तेन्ना तो जेजूक फकत एकूच उतर म्हणून ताका बरो कर म्हूण सांगता. जेजू ताचो भावार्थ पळोवन तोटाकता आनी ताका शाबासकी दिता, ताची तुस्त करता आनी ताच्या सिर्वदोराक बरो करता. आमच्या जिवितांत आमी कितल्यो असल्यो जेजूच्यो मिलाग्री आयकल्या आसतल्यो, पूण आमचो भावार्थ त्या रोमाच्या सोल्दादा भाशेन आसा काय? प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळां देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर खुशाल राव, बरवाशान राव.